संदीप हजरकर सुकूर सरपंच नातालांची उणूणीत पोरबीं दिता सुकूरच्या लोकांक तशेंच म्हाज्या पर्वरचे लोक आनी तशेंच समस्त गोंयकारांक येता ते 21 येता पळय ते वर्साक हांव तेजें हांव उणूणीत पोरबीं दिता कित्याक फाटलें 2020 हें पॅन्डेमीक इयर जाल्लें तें सारकें बरें वचोंक ना आमचें हांव देवा कडेन मागतां सुकूर साहेबिनी कडेन मागतां की येता ते 21 आमकां सगळ्यांक सुख समृद्धी दितले म्हणून.